हांव फक्त तुमच्या फुड्यान सत्तरीचें प्रतिनिधित्व करतना हांव उबत रावल्यार खूब जालो, कारण ज्या सत्तरीन मानसीक दहशत इतली आसा तुम्ही रस्ते वचून पळयात किंवा हाजेचो नियाळ घेयात जिल्हा परिशदेचो सभा जावपाची आसा तेन्ना ह्या सभेन तुमकां उलोवची पडटली. आमी ना म्हटलें ना, कारण म्हाका दिसता 1995तल्यान हांव राजकारणांत आसा आनी सगळे पराजय पळयले. जैत केन्ना जालें ना, पूण हारीन केन्ना निर्शय उबे ना. त्याच व्हडा उमेदीन परतून उबे रावन फुडल्या 5 वर्सांनी विरोध करपा खातीर मैदानांत देंवले. आयज ह्या तुमच्या सगळ्या व्हड व्यक्तींच्या फुड्यान उलोवपाक उबे रावपा खातीर हांव घरा कडल्यान येताना एकूच गजाल चिंत्तालो, हांव फक्त तुमच्या फुड्यान सत्तरीचें प्रतिनिधित्व करतना हांव उबत रावल्यार खूब जालो, कारण ज्या सत्तरीन मानसीक दहशत इतली आसा तुम्ही रस्ते वचून पळयात किंवा हाजेचो नियाळ घेयात जिल्हा परिशदेचो. ज्या पद्दतीन ज्या लोकांनी जी मतां त्या कॅन्डिडेटाक मारलेली आसा, विरोधकांक कितें मेळ्ळें हेजो तुमी नियाळ घेयात आनी पळयात की सत्तरीन जर ह्या व्यासपीठाचेर येवन 2 उतरां उलोवपाक उबो रावप म्हणलें केलें धाडसाचें ते. म्हाका दिसता 1995तल्यान हांव व्यक्तिगत उबो रावता ह्या व्यासपीठाचेर. आमचो प्रवास सुरू जाता सत्तरीचो 1972तल्यान. तुमी हांगासर संदेश भाई सारके व्हड पत्रकार आसात. आमी चिंत्ताले सत्तरींतल्यान जेन्ना पळयताले तेन्ना की हांच्यांनी तेचेर बडयो मारपाक जाय. हांच्यांनी जर बडयो मारल्यो जाल्यार सत्य परिस्थिती जगा मुखार पावतली, सत्तरीच्या लोकां मुखार पावतली. 1972तल्यान प्रवास सुरू जाल्लो 1980 पर्यंत अर्स काँग्रेसीकडे पावलो. एमजीतल्यान सुरू जाल्लो प्रवास अर्स काँग्रेसीकडे पावल्या उपरांत तो काँग्रेसीन परिवर्तीत जालो आनी हो काँग्रेसींतून प्रवास सुरू जाल्लो 1994 पर्यंत पावलो. कोणेच म्हटलें ना की पयले पक्षांतर सत्तरींतल्या मनशान केले की बडी मारली ना बडी मारपाक जाय आसली. आयज कशी घाऊक पक्षांतरां घडोवन येता तेंचेर बडयो मारतात, बसपाक जाय. पूण त्या व्यक्तीचेर मारली ना. सदां तुमी आमी न्हय, हांव वैयक्तीक हांव सांगप जाल्यार हांव न्हयच, ह्या लोकांनी भीष्म पितामळ वेगवेगळी तेका विशेशणां दिवन व्हड केले. पूण सत्तरीची परिस्थिती तुमी पळयली ना. हांव बेठा मारपाक हांगा रावलो. त्या दिस एक सपनेश बाबाचे हांव पोस्ट फॉलो करता. तातूंतल्यान एक ताजो पोस्ट आसलो फेसबुकाचेर, सत्तरी एमएलएज along with their voters are the real enemies of state. वायट दिसले खूब. कित्याक सांग, आमकां दिसता एखाद्याक जर चड मातेलो जाल्यार त्या बळग्याचेर म्हणजे आपल्याकडे आसलेल्या लोकांच्या बळग्याचेर ताका एक विश्वास आसता की आपूण हांगासून पडपाक शकना, आपल्याक जाय ते सायडीन करपाक मेळटलें. म्हणून तेवटेन तो लोकांक 2 हे दिल्यात, कित्याक अफूच्यो गुळयो म्हणटात तश्यो. एक नोकरी आनी दुसरें म्हटल्यार पयसो. ह्या पयशा आनी त्या नोकऱ्यांच्या बळग्याचेर आमकां नोकऱ्यो कसल्यो, संदेश भाईक खबर आसतलें, आमकां नोकऱ्यो कसल्यो, पेशंट अटेंडंट आनी एमटीएस हे आमचे. आनी मागीर तुमी आमकां पळयतना गोंयकार कशे पळयतात, सत्तरीन चडश्यो नोकऱ्यो मेळटात म्हणून आमच्या वाट्याक हें येयला. फुडें सांगताना तुमकां सत्तरीन बऱ्यो नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो. त्या बऱ्यो नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो तितून स्वाभिमानी मनीस आसले पळय, त्या मनशांनी ह्या व्यक्तीक आडोवपा खातीर आपल्यान जे जाता ते झूज दिले. आता हांव जेन्ना येयलो हांगासर, आमी कशे वीर दवडिल्ले 7 तशे हांगासर 7 जाण आयले सत्तरीतले. तुमी म्हणटले ज्या रानांतसून आमी येयले, हांव वाघेरी आनी मोर्लेगडाच्या मूळसाक केरी गांव आसा थंयसून आयला. पूण ज्या तुमी आयकलां आसतलें हालींच की आमच्या सत्तरीत वाघ ना म्हणटात, पूण तुमकां दाखोवपाक ते हांवें 6 वाघ घेवन येयला. तुमकां दाखोवचें की सत्तरीतसून वाघूय हांगा येयल्या. तुमकां दिसता आसतलें की सत्तरीत सगळें भियाना. आमी हो लढो 1972तल्यान फुडें व्हरत 1984 पर्यंत 94 पर्यंत हाडलो. 94तल्यान 1995 इलेक्शन हांवें काँग्रेसीक म्हणजे आमचो आजो बापूय काँग्रेसीक काम करताले आमी, आनी तेच्या विरोधात हांव वचून 1995 काँग्रेस सोडली. कांय गजाली पटना जाल्यो, कारण तेंच्यो कोंबड्यो दाखल्या घालतना दिसाक 10
आणि आम्ही जर कोंबडे पोचलो तर आमची एकूच कोंबडी जाती गायो आमकां कितें आसतालें तेन्ना त्या टायमार गायो घेया कोंबडे घेया हेच आसतालें तेंची एक गाय 100 लिटर दूध दिताली आमच्या हांगासर 5 लिटर दूध दिता अश्यो गजाली घडटाल्यो हातूंतल्यान आमी भायर सरले आनी एक विरोध करीत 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 फुडें हांगासर पावले 1998 कडेन पावले 98 तुमकां खबर आसा एक वेगळे सरकार घडले सारकीन बाब जालो सीएम तेका तेको कोणे दिलो तुमकां खबर आसा मनोहर पर्रीकारान तेका तेको दिलो 4 जाण म्हणजे पयलीं कशें जातालें 16 बाराचें राजकारण जातालें 16 बाराचें राजकारण जातालें तितून एमजीचे 16 जाताले युगोचे 12 अशें करून थोडे घडटाले ते तेन्ना 30 मतदारसंघ आसले 27 पावले आनी घटक राज्याचो आमकां जो एक हे मेळ्ळो लाभ मेळ्ळो तातूंतल्यान आमी 40 मतदारसंघ जाले हे जेन्ना हांगासर पावले तुम्ही आमकां खंयच साथ दिली ना म्हाजो आरोप होच आसा गोंयकारांचेर 70च्या लोकांक तुम्ही समजून घेतले ना 70तल्या लोकांक तुम्ही केन्नाच सपोर्ट केलो ना आमी आमच्या स्वाभिमानाच्या बळग्याचेर जितके आसले तितके धावत धावत विरोध करीत रावताले केन्ना 4000 मतां पडली केन्ना 7000 मतां पडली विरोधात केन्ना 12000 मतां पडली पूण आमच्या बळाचेर ना लिडरांनी खंयचा सपोर्ट केलो ना आमच्या स्वाभिमानी 70कारांनीच विरोध केलो कारण काही गजाली चुकीची घडटा थंयसर विरोध करपाची ताकद आनी ते धमक आसली आमच्या मनगटात त्या बळग्याचेर आमी विरोध केलो 1993 जेन्ना सातवीचें सरकार घडलें लोहित फालेराचें सरकार उडोवन 8 जाण ते आपूण घेवन येयलो काँग्रेसीतले आनी 4 जाण एमजीचे 10 जाण बीजेपीचे अशें करून सरकार घडयलें ताच्या उपरांत तुमीच पळयात जितक्या विरोधान आमी धांवले जीपीडीसी कोणे कोणाक दिली जीपीडीसी कोणे कोणाक दिली तेन्ना आमदार आसलो जीपीडीसी चेअरमॅन जालो तो आमदार आसलो पूण दिली ना कोणे दिली बीजेपी वाल्यांनी काँग्रेस वाल्यांनी दिली आनी दोश कोणाक आमकां 70कारांक तुम्ही बडयो मारले आमचेर फाट फोडली दुखता पूण वेदना जाता पूण आमकां दिसता खरें आसा तुमचें कारण मेजॉरिटीन जेन्ना आमदार निवडून दिलो तो आमदार थंय पावलो विधानसभेत जाय जाय ते करपाक पण आमी विरोध केलो सुद्दां जाल्यार आमी मोजकेच पडले कमजोर पडले कळ्ळें ह्यो ज्यो व्यथा आसा आमच्यो त्यो समजपाक कोणाक कळच्यो ना तुम्ही एक दीस आयज म्हाका ह्या सभेक घालपाची गरज आसा तो स्वाभिमान तेच्या निश्चित जपतलो कारण 2012-11 की 70 जर ह्या व्यासपीठाचेर येवन 2 उतरां उलोवपाक उबो रावप म्हणलें केलें धाडसाचें ते तांच्यांनी जर बडयो मारल्यो जाल्यार सत्य परिस्थिती जगा मुखार पावतली 70च्या लोकां मुखार पावतली 1972 प्रवास सुरू जाल्लो एका 70तल्या मनशान केले की बडी मारली ना कोणे